गोयकारांनी खास करून पेडणेकरांनी चवथीच्या प्रवासाचो अनुभव कसो घेतलो ते आज आम्ही दाखवतात. खड्डेमुक्त रस्त्याची घोषणा पुरू झाली. अनुची चवथ खड्डे चुकूपावतूच गेली. फुडली चवथ तरी खड्डेमुक्त जातली काय? पळोवया संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट. हो, जो माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता तो आगारवाड्या टू मोरजी येवपाचो रस्तो. ह्यो गाडयो पळयला तुमी कश्यो येवन कश्यो धाडवन वयता त्यो. कितले खोल आसा हें कोणाकच पयलीं कळना. जेन्ना गाडी भितर वयता तेन्ना कळटा. आतां हें चवथी पयलीं करपाचें आसलेलें. चवथी पयलीं तेंच्यांनी सांगलेलें की आमी हेचेर कितें तरी काँक्रीट घालतले आनी चवथीक आमी रस्तो बरो दितले. पूण म्हाका दिसता आतां चवथ जावन गेल्लेली आसा. आतां दिवाळी आतां फुडल्या चवथीक दवरला जाल्यार कांय कळना. पण हांगासर लोक कितलेशेच येवन आपटता. आनी आतां पळया ही गाडी पळया. आतां ही टू व्हिलर तेजी कितें तें पळया. हे अशेंच चालू आसलेले फाटले 7 दीस अशेंच चालू आसलेले. लोकांच्या जीवा बरोबर हे डिपार्टमेंटा खेळता कशी दिसता. आता ही गाडी कशी गेल्या ती पळया. कोणाक कोणाचे पडलेले ना. हे हरशी हेचेर जर काँक्रीट जर घातलेले जाल्यार टेम्पररी सोल्युशन जातले आसले आनी लोक बरे भाशेन येवन वयतलो आसलो. हांगा येतकूच सगळ्या लोकांक हांगा येतकूच आड्डी मारचे पडटा. कारण हे काँक्रीट न घातल्या कारणान खोल वेळ आसा आनी इतले खोल आसा की थंय इतलें उदक आतां पावसाचें आसा की लेवलच कळना सकयल केदो खड्डो आसा तो. तुमी पळोवं शकता गाडयो जितले सकयल वयता तितले तुमकां पळोवं शकता की कितलो खोल भाग आसूं शकता तो. नाजाल्यार गाडी भितर गेल्या पासून कांयच कळना कितले खोल आसा ते. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर आनी मनीषा जाधव.